आमी गोंयकार हें म्हजें आयज दनपारां जून सुरू जाला 1 तारखेचें दनपारचें आज 2 जाल्यां. हें घरान रांदिल्लें जेवण हातूंत आसा मानशेचें आगरांतलें काळुंदर व्हडलें बरें चरचरीत भाजिल्लें, कुल्ल्याच्या तोंडाक पोळांचें सुकें, मागीर मानशेच्या धव्या सुंगटाचें सुकें सांगो घालून केल्लें, सांगोय बी घरच्यो, आमाडे घरचे आनी हे आमाडे मिठाक लावन आमी खातात. हे तुमकां ताटान केन्ना चडशें दिसचें ना. आमकां 2-3 तरेचीं लोणचीं जाय म्हणून हें आतां मिरसांगेचें लोणचें, हें आंब्याचें लोणचें, हो आंबो आनी हें ताक. आतां इतलें सगळें कित्या खातीर जाल्यार आमी गोंयकार, आमकां कळपाक जाय वखदां खातीर आनी दोतोरा खातीर आनी तपासणे खातीर आमी पयशे सांबाळून दवरतात, पूण आमी जेवणा खाणाचेर पयशे आमी मोडनात आनी बरें जेवनात ते दुयेंत पडटात. बरें घोस्तान आमी जेवपाक शिकपाक जाय गोंयकारांनो. बरें जेवात, बरें रावात, बरें खायात.